एकदा नरेंद्रभाई मोदीक प्राईम मिनिस्टर इंडियाचो प्राईम मिनिस्टर करपाक लागून आमी सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते BJP फाटल्यान सतत काम करून आयज आमी वोटींग करपाक गेलेले सकाळ फुडें आमी वोटींग केलें आमकां 2047 विकसीत भारत करपाचें जें स्वप्न आमचें नरेंद्रभाई मोदीचें आसा जें गरीब कल्याण किसान नारी शक्ती आणि युवा शक्ती ह्या चार चाकाचेर आमी जो हे करून देर धरून फुडें चल्लेले आसा तो पूर्ण करपा लागून आयज आमी सगळे वटेन सगळ्या आख्ख्या देशभरान भारतीय जनता पार्टीचे फाटल्यान रावलेले आसा नवीन वोटर हांव सांगूंक इच्छिता म्हाजे चेडूं नवीन वोटींग फर्स्ट टायम वोट करता येयला आनी ते 2-3 वर्सां उत्सूक आसलेले की आपूण BJP वोट करतले म्हणून आयज जे मोदीन जे डेव्हलपमेंट केलेले आहा आख्खे देशभर स्पेशली नारी शक्तीक लागून आनी युवांक लागून जे केल्लेले आसा तेंचे सगळे युवा आनी नारी शक्ती इन्स्पायर जाल्लेले आसा आनी ते खंयसर तरी आयज भायर सरलेले आहा आनी आमकां स्पेशली सावथ गोवा जी कॅन्डिडेट दिल्या ती नारी शक्ती एक लेडी कॅन्डिडेट दिल्ली आहा खरोखर म्हाका दिसता सावथ गोवासून आमी भरघोस मतांनी इलेक्ट जावपाचे चान्सीस आसा फर्स्ट ऑफ ऑल खूब हॅप्पी आसा म्हजो फर्स्ट वोट आनी लायक 3 वर्सां जालीं आमी पळयता मोदीजीचें डेव्हलपमेंट आनी म्हाका विकसीत भारत पळोवपा जाय सो हांवें म्हजो वोट पल्लवी डॅम्पोच्या माध्यमांतसून मोदीजीक दिल्लो आसा सो आय एम प्रावड टू वोट BJP. कैप्टन ये दाखव वोटिंग राईट म्हणजे आमच्या संविधानान एक आमकां हक दिला की जसो सरकार तुमकां जाय जशे तुमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जाय ते तुमच्यान वायजली चिंतून आमकां कोण बरो रिप्रेझेंटेशन करतलो आमचे जे इश्यूज आसा ते कोण व्हरतलो कोण आवाज उखलतलो हो एक चान्स आमच्या संविधानान आमकां दिला आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी भायर येवन वोट करपाक जाय कित्याक घरानूच बसून सरकाराक क्रिटिसायज केल्ले सारकें न्ही जेन्ना तूं तुजो हक संविधाना प्रमाणे वोटींग डे दीस तुजो रायट एक्झिक्यूट करता वोट करता तेन्ना तुका एक हक आसता हय म्हज्यान हें करूंक जाता हे सरकार करता ते रायट हे सरकार करता ते रॉंग हे तुका एक अधिकार दिल्लो आसा सो आनी सपोज तुमकां कोण बरो लागना जाल्यार दुसरें ऑप्शन दिल्लें आसा सो हो सगळ्या लोकांक हांव अपील करता आयज याद बडे संख्येन याद आनी आपणाचो वोट मारात तुमकां कितें दिसता कितली पर्संटेज वोटींग जातली बिकॉज नॉर्मल लोकसभेक वोटींग जायना सो तुमी लोकां कडेन फिरल्या म्हाका दिसता देर वील बी अ हाय पर्संटेज ऑफ वोट बिकॉज लोकांक खूब हुस्को जाल्लो आसा सो म्हाका दिसता इट वील क्रॉस 70% फॉर शुअर नाल्यार सद्या लोकसभाक मातसो लो आसता बट this time there will be much more. We are hoping it will touch 80%. That will be a larger participation of the people in the democratic exercise. सो कितें सांगूंक सोदता तुमी हेच्या इलेक्शनाक आनी कितें सांगतलो जस्ट फॉर द इलेक्शन आमकां कितें पळय जाय हें करपाक आमचो रायट हें करपाक आयले आमी या थँक्यू This is a very
sacred duty of every Indian citizen. We are celebrating our democracy by voting, by choosing whom we think is the best person to govern our country. This is not a local election. This is a national election where we have to vote for somebody who is capable of running the country, doing well for its citizen, and carrying the country to a position which is pivotal among the committee of nations, that India stands somewhere. Today we are the 5th largest economy, which shows our country is growing from strength to strength. Once you have your finances right, as we are the fastest growing economy, I think that augurs very well for all the citizens. So people have to think rightly and in the most awaited election, because this election basically is going to set what is going to happen in the next few decades. This is a very important election that way. So citizens have to think properly who can build a country that strong. And I think people know the answer. As you know, you will guess whom I have voted also. I belong to the Bharatiya Janata Party. And I have pride in saying that the leader of our party at the national level is not only a national leader, he is a world leader. Whole world recognizes him. And you will see the results on June 4th when they come, when counting actually takes place. Not only he would have swept the country, here in Goa, we are also sweeping in both the seats. There is no question of just winning by small margin. I am getting reports since morning how enthusiastically our people, our voters have come to the booth to vote. अंदर ले जाओ. वोटिंग फोटो आयडेंटिटी तेमी मोठ प्रमाणे लीड हाडपाक पळयतात आनी म्हाका कित्याक आमकां लीड मेळटली कित्याक प्रत्येक आमचे जे हे आसात कार्यकर्ते आसात, कौन्सिलर आसात, सगळ्या तरेचे आमचे फोंडेचे ते सगळे वावरता मतदारसंघ आमचे फोंडे मतदारसंघाचे. प्रत्येक मतदारसंघाचे ते आमचे कार्यकर्ते वावरतात. मडके वावरता, हांगा वावरता, शिरोड्या वावरता. आमकां हे गोवा सावथ गोवा पडटा. म्हणटरी आमकां ह्या गॅरंटी आसा की पल्लवी देंपी जी आसा निवडून येयली अशी म्हाजी खात्री. आवाहन करता जनतेने मोठ्या प्रमाणात वोटिंग करचें, कारण 5 वर्सांनी एकदाच पार्लमेंटा खातीर वोटिंग करपाचो रायट आमकां सगळ्यांक येता. सो तो कोणीच आपल्या तेचे पासून पयस रावचें न्ही आनी वोटिंगा खातीर सगळ्यांनी भायर सरचें. आनी चडांत चड म्हाका दिसता की सगळ्यांनी बेगीन सकाळी फुडें उठून जर भायर सरलें जाल्यार मदल्या टायमार वत आसा हें आसा ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो लागच्यो ना आनी वोटिंग जें आसा तें आमचें मोठ्या प्रमाणात लोकसभेचे निवडणूक आमी जेन्ना पळयतात त्या वेळाचेर रिस्पॉन्स थोडो ज्या विधानसभेत जाता तो थोडोसो कमी आसतलोच, हो एक ट्रेंड जावन आसा. पूण म्हजे माहिती आनी जो म्हजो अभ्यास जो आसा तो म्हज्या ह्या पळय मतदारसंघांतल्यान 73 to 75% वोटींग जावपाक जाय अशी म्हाका अपेक्षा आसा. ज्या तरेन आमी कॅम्पेन केल्लो आसा आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान आनी लोकशाहीचो उत्सवान तुमी सगळे सहभागी जावचो असो तरेचो नारो दिल्लो आसा. तो नारो हांवें म्हाका दिसता प्रत्येक सभेक उबारून दवरिल्लो आसा. कारण हांव एकूच गोश्ट सांगता की अधिकार जावन आसा आनी ताची अंमलबजावणी जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. प्रत्येक भारतीय जो नागरीक जो आसा त्या नागरिकान एक लक्षांत दवरपाक जाय, जो आज आमकां कितें आज मेळटा, फाल्यां सकाळ आज आमी घर बांदतात, रस्ते बांदतात, उदक आमकां जाय, फाल्यां सकाळी खंयचो इंडस्ट्रियल सेक्टर येता, ह्या सगळ्यांचो विकास किंवा हें सगळें जाणून जर घेतलो जाल्यार त्या मतदानाचे वरवीं आमकां जाणून घेवपाचें आसा.
कारण बरेचशे जाणांक दिसता की म्हाका ह्या मताचो कांय फायदो ना. प्रत्येकाक फायदो आसा. जो एक घर जो मनीस जो घरान जो रावता ताका लागणारे विटो आसतलो, सिमेंट आसतलो, ताजो टॅक्स कितलो आसतलो, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी एनालिसीस करण्याक जर कितें जर आसा तें मतदानाक आसा. आणि म्हणूनच मतदानाक भायर सरून आपली भुमिका आपलो हक्क बजावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आणि म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान आवर्जून संपूर्ण गोंयकारांक हांव आव्हान करतलो, चलात, उठात, भायर सरात आणि मतदान करात. तुमच्या आवडीच्या उमेदवार मतदान करात. प्रियो मतदारसंघातल्या विशयी उलयता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की प्रियो मतदारसंघातल्यान बरेचशे आमी चर्चा, बरेचशे ताजेर आमी उर्बाय आमचे खास करून युवक जे आसात, नवे वोटर जे आसात तांकांय एक उत्साह हाडिल्लो आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रियो मतदारसंघान भरघोस मतांनी आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या कॅन्डिडेटाक उमेदवार आणि मतदान जातलें अशें म्हाका पूर्ण अपेक्षा आसा. आता वोटिंग केलं आणि तुगेलो टर्नआउट कसो आसलो आनी कितें आशिल्लो तुगेलें? वोटिंग करून येयलो आनीक लोकांचें एक्सपेक्टेशन जे पळय आहा लोकांच्या तोंडार पळयत जाल्यार कळटा लोकांक चेंज जाय. चेंज म्हणल्यार कितें? सगळे न्यू न्यू म्हणटात. न्यू चेंज जाता ती जो पळय उदरगत करता तसले इश्यू मांडटले. फकत ना ही जितली पळय लोकसभा इलेक्शन जितली पळय जालें फॉर द नेमसेक जालो आहाय अँड फॉर इनवॅलिडेट जालोल्या भाशेन जाता ती. कित्याक तेजो उपयोग कांय ना. उमेदवार निवडून येतात आनी थिंगा गरम करतात चेरां. सो हे पावटी आमचे भाशेन उमेदवार जे पळय आहात ते चेर गरम करूं वचपा नाय. लोकांच्यो येवजण्यो, लोकांचे इश्यू, लोकांचे कितें आहात हे मांडपाक जाय, आडकोळे आहाय ते मांडपाक जाय, ते मांडपाक हांव वयतले. लोकांन आमकां वचोन थिंगा चेर गरम करपाक दिले ना. आनी हिंगाचो टर्नआउट जो आहा तो एक्सपेक्टेशन लोकांचें हाय आहा. लोक एक्सपेक्ट करता चेंज म्हणल्यार कसली चेंज ती हांवें तुका सांगल्या. यूथ जाय म्हणटात आनी चेंज खरें वचून थिंगा आमचो आवाज मांडटलो. कसली चेंज जाय थिंगा.